शॉपार वयता वेदर बरो आसा सद्या पूण हय हय पप्पात तो रारा हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स, आता आफ्टरनून जाल्या आनी मातशें रेडी जालां म्हणल्यार हांव आनी विशाखा मातशें आतां सकयल शॉपार वयता. आनी वयता कित्याक म्हणल्यार काल एक पार्सल येयल्लें म्हणल्यार मिरर हांवें सांगलेलो तो येयला आनी तेज्या पयलीं चॅर येयली ती ओपनूय करूं ना. सो मिरर म्हाका मातसो पळोवपाचो आसलो. काल म्हाका टायम मेळूंक ना आनी पावसूय खूब पडटालो. सो आतां मातशें कमी आसा. सो हांवें विशाखाक सांगलां मातशें वचून पळोवन येवया. आणि त्यांची बाई चालू आसा स्टडीज. हॅलो गायज. सो टेस्टी चालू आसा. सो ह्या दिसांनी मातशी बिजी आहा ती स्टडी. सो तांकां काम दिलां. बाबू करता हिंदी आनी आरवी करता इंग्लीश लर्न करता ते आनी टेस्ट आन्सर करता. इंग्लीश टेस्ट घातला ताका विशाखान आनी बाबा करता हिंदी. सो आमी 15 मिनटांनी येता, तुमकां दाखयता शॉपार कितें कितें येयला ते. या मगो विशाखा. चल येता. चला तुमकां दाखयता शॉपार कितें येयला ते. सो फ्रेंड्स, आमी बायक घेवन वचपाची आसली बट वेदर बरो आसा सद्या पूण येवपाचो पावसान तितून ते रेनकोट बीन घालूंक वाज येता म्हणून आमी अम्ब्रेला घेतले आनी चल म्हणून मातशी वॉक मारया कित्याक 2च मिनटाची वाट आसा आनी मातशी एक पासय जाली. सो आमी वयता मागीर दाखयता तुमकां पंचायत. पूण बरो आसा सीन. पळयात मातसो मांडला पावस येतलो शुअर. फ्रेंड्स, अशें आमच्या रस्त्या सकयल शेत आसा आनी हें उदक आनी फुडें मागीर त्या मानशेर वयता तो रोड. हें आयल्यान न्हू गो. तो कुट्टाळे ब्रीज दिसताले पळय सो आमचो हय हय पप्पात तो रारा झूम करया. पप्पाक धर तेवटेन या. आमचो पप्पा दिसतालो पळय. पप्पा म्हणल्यार व्हडलो हय गो तोच तो. अबय दिसलो. अबय भेणे घातल्या सो भेण्याच्यो बियो बीन घालता मागीर तसो पळोवपाक वयता. वाली घालता तो हेजे अळसाण्याच्यो मागीर बेलाची भाजी बीन मागीर जाता आमकां मागीर दिता तो. आनी पळय दिसलो अबय कुट्टाळेचो ब्रीज सारको दिसलो मगो. पप्पा पळयता गो. पयले तेणें आपल्याक कोण तरी शूट करता म्हणटा. सो फ्रेंड्स, पावले आमी शॉपार आनी ओपन करता. टेबल जाले. मिरर वळयला आनी टेबल हांवें न्हू नॉर्मल सादेच कशें करून घेतला. इतले व्हडले करूंक जाताले म्हणल्यार सद्या इतलेच केला. आनी हे ग्लास डोर ऑलरेडी मेजरमेंट काडून तो करपाक लागला. सो ते रेडी जातकूच आनी 4 दीस लागतले म्हणटालो. हे मिरर आमी हाडलेले. हे 2 आसा. आनी एक आसा. तर हे मिरर फिट करपाक तेवटेन हे सायडीक करची पडटा आनी हांगा ते नांव येतले लोगो आसा तो फिट करतली. हांगा अशें पार्टन आसतलें. सो भितर वॅक्सिंग ब्लीच फेशियल बीन ते सगळें भितर आसलो स्टेशन. हांगा तुजें खंय येतलें कॉटन म्हणजे अशें हांगा स्ट्रक्चर कांय घालना. मेन कितें आसा जाणा, हांगा चड इनवेस्ट करपाक सोदिनात. टू बी व्हेरी फ्रँक सांगता कित्याक हें शॉप आसा तें 5 इयर्साचे एग्रीमेंटार आसा आनी तेज्या मागीर परत ऑप्शन आसता. मागीर ते मेळ्ळे जाल्यार मेळोंक ना जाल्यार ते गेले. सो जर ते गेले जाल्यार आसता तशें सगळें काडून इवन पेंट सुद्दां आशिल्लो तोच पेंट करून दिवपाक जाय. एक खिळो मारला सुद्दां ते सगळें कवर करपाक जाय. सो ताका लागून हांव चड हें करना म्हणल्यार इनवेस्टींग चड करूंक सोदना. आनी म्हाजें कितें जातलें सिजनान मेकअपाक वचपाचें जाता. पार्लर सांबाळपाक चड उरचें ना. सो मागीर पळोवचें पडटलें म्हाका स्टाफ जाय पडटलें. हांगा आतां तुमकां सांगता नळाचेर कितली भानगडी जाल्या. लास्ट शॉप आनी हे सायडीचे लास्ट एंड शॉप आहा तांकां बेसीन आहा भितर.
की 2-3 शॉप 3 वेळा ते एक ATM 2 शॉपान भितर उदकाची सोय ना. सो म्हाका मदले मेळ्ळे. सो म्हाका त्या नळाचे थंयच्यान भायल्यान पाय काडून ही पणस फोडून भितर हाडूंक जाय. म्हाका परमिशन मेळ्ळी. आयजच जाल्लें परमिशन म्हाका मेळ्ळी कर म्हणला. सो तें आसा. आनी मागीर तें सगळें काडून आसा तशें परत अशें करून दिवंक. सो दॅट इज वाय म्हाका ते स्ट्रक्चरल सारको प्रॉपर हें नाका. पार्टिशन जावं कितें चड हांव ताका लागून करूंक सोदना. सद्या आतां म्हाका हांव सामकें सादें भितर करतलें. पयतलें कशें आतां मागीर फुडें कितें दिसता जाल्यार करतलें. इवन ACचे आमी पॉयंट ना ACचो सुद्दां तेंय आमी उलयतालीं AC घालपाची काय ना. सो तुमी कमेंट करूं शकता की कितें करपाचें. AC घालतना ताका पॉयंट जाय मागीर AC जाय मागीर तें बील बी सगळें डिफरंट सेपरेट येतलें. मागीर आनी खूब कितें आमी काडटना तें परत प्रॉब्लम पायप सगळें फोडचें पडटलें परत फोडून भायर घालता काडचें पडटलें खूब जातलें. ताका लागून सद्या आतां मॉन्सून चालू आसा सद्या घेवचें ना. जाय तितले जितले जाय तितले फॅनूच दवरले हांव. गरज पडली जाल्यार थोडे 1-6 म्हयन्यांनी मागीर चिंतपा जाता. सेम वीथ गिजर तें सुद्दां हांवें सद्या होल्डार दवरला. सो गिजर हो पळय आनी हो बरो हांवें एक काम केलो तें सायड ड्रेपींग हांवें सायड ड्रेपींग म्हळ्यार रेडी जातकच सायडीन न्हिसतकच बरो मिरर बरो जाय सकयल ताका लागून एक हांवें लांब बरो केला आनी 2 आसा ते मातशे सकलूच लायले इतले दिसता तशें बरें ब्रॉड आहा बरें दिसता. सो त्या सगळ्यान पयलीं म्हाका आतां करून पळोवंक जाय. त्या सगळ्यांक कशी येयली मातशी ओपन केली करूं नासली तें बरी आसा. तुमकां कितें दिसता पळय तुमी म्हाका एडवायस सजेस्ट करूं शकता. आय एम व्हेरी हॅपी जर तुमी शेअर केलें. बट म्हाजें कशें कितें आसा तें तुमकां कंडिशन पयलीं सांगलें की शॉपाचें कशें कितें. शॉपाक चड कितें आमी करपाक सोदना कित्याक तेंवूय सांगलें. सो तुमी म्हाका सांगूंक शकता कितें करपाचें आनी कितें करपाचें ना. इतलेंच ओपन केल्लें अशें आतां. हय फूल मागीर आमकां परत धांपचें पडटलें न्हू. म्हाका फक्त तो वयलो पार्ट लावन पळोवंक जाय. मूव कितलें जाता कितें. हांव फूल ओपन करून कित्याक कितें आनी काम उरलां न्हू. हांगा पेंटूच उरला मेन. हय डस्ट बीन बसतलें आनी खूब काम उरलें ताका लागून हांव तें फूल ओपन करूंक सोदना. या येस. सो हें आसा पळय न्हू हें अशें भायर फूल करतकूच हें बँड जाय तशें बँड जावन हें फूल करूं जाय सोडपाचें लॉक जाता. परत हें फूल केल्यार येस नायस. हें अशें केलें. मारीत रावपाचें. येस जायची हायट येस काडोवपा मेळटा देंवोवपा मेळटा. पुश करपाचें आनी सकयल. नाव मिरर स्टॉल कसो ओपन घे. सो एक सायड केन्ना येयलो मिरर. मिरर काल जालो. ना अनपॅक करप भी एक ताकत का काम है. अनपॅक करप भी एक ताकत का काम है. उलटा हातो हो सकयल्लो पार्ट न्हू. खबर ना. ऑल द बेस्ट.
येस उलटा हा बरं आलं फुल काढपा नाका येस हय ताका कोण मातसो व्हडलो मनीस जाय बिकॉज तो मिररूय खूब व्हडलो आसा बरं ताका विशाखा स्टँड आसा हां सो वण्टीक लावपाकूय मेळटा स्टँड म्हळ्यार फोटो फ्रेमी फाटल्यान अशें हें आसता हय तशें ताका स्टँड आसा आय पळय आसा एपल ते आसा तशें दवरूंकूय मेळटा खंय जाय हां मस्त भायर ना म्हाका लँड सारकी पळोवपाची आसा लँड फूल आसा लँड फूल आसा जाय तितली लँड आसा कोणाय ताका हें आसा कोणा आसा मुगो हय आसा करया येस करया फूल काडून कितें फायदो परत घालचेच पडटलें अशीच फ्रेम जाय आशिल्ली ब्रावन ब्लॅक नाइस चलो पैक करे बॉक्स कोण मुगो हांवें कितें काम केलें येस आतां कितें दिता म्हाका तूं म्हाका कितें दिता तूं भोजी दिता चल भोजी हांव खायना कृष्णा दिता भोजी जाली जाणा हो तुका कृष्ण आमचो ती दोगांय खंय भोजी काडटा आसतली घरा हय तांकां शिकवून येयला चल ऑलमोस्ट डन न्हू येस तूं परत झाडू मारता अरे जायना मातशें आतां हेजें मातशें धुवून पळय झाडू झाडू आतां मी पंचायतीचें काम केलें ग्लास डोर खंय गेली सो तें केलें ती जायना ती बेगीन काम आतां शॉपार वन मंथ जालो आमकां येवन पण जायना ती ना फास्ट तूं कितलेंय हें कर हांवें तें एप्लिकेशन लॅटर घातलें तेजें म्हाका आन्सर ताका 15 दीस गेले आतां म्हाका रिप्लाय मेळ्ळें की कर आतां प्लंबर सोदूंक जाय तें करूंक जाय सो इट्स नॉट इजी लायक 1 म्हयनो वयता वयता तो आनी प्लॅन आसा की जालें म्हणटकीर बेगीन करपाचें फाल्यां प्लंबर सोदपाक वयता आमी उदकाचें कितें आयजच सांगला म्हाका मॅडमीन कर म्हणून सो प्लंबर हाडून ताका दाखोवंक जाय ताका दाखयलें म्हणटकूच मागीर तो मेजरमेंट बी काडून तो सामान लिस्ट दितलो मुगो मागीर हाडून दिवपाचें पूण तो बेगीन येवं जाय फाल्यां येता म्हणटा परवा तसाच न्हू सो फ्रेंड्स हो आशिल्लो शॉपाचे अपडेट तुमकां आनी म्हाजी थोडी ब्रायड्स आनी थोडे क्लायंटाचे बीन व्हिडियो वचपाचे उरल्या थोडी जाणां अक्षरशा म्हाका मॅसेज करून विचारता गो आमचे व्हिडियो केन्ना घालता म्हयनो जालो कित्याक थोड्यांक बरी उमेद आसता सो चला ताकाच एक जॉयंट तुमकां एक व्हिडियो दिसतलो आनी ती ब्रायड सिमरन शिरोडा गेल्ली आमी आनी जो ब्रायडल मेकओवर गेलो तोय तुमी पळयात आनी लायक करात व्हिडियो शेअर करात सबस्क्रायब कोणें करूं नाल्यार सबस्क्रायब करात आनी बेल बटन ऑन करात तुमकां नोटिफिकेशन मेळटली आनी आतां बरें बरें तुमकां दिसपाचें आसा फुडें शॉपाचे अपडेट मेळटली तुमकां आनी मागीर म्हजी न्यू जर्नी स्टार्ट जावपाची आसा कित्याक ऑफ सिजनान आमी घरांत करतालीं काम सगळें पण आतां डेली शॉपार येवप शॉपार कोण कोण आसतलो हेंय तुमकां कळटलें थोड्या दिसांनी सो चलात तर पळयात फुल